खुबशे आम्ही आमच्याकडे युथ पळयला पळय ते 4 दीस हे करता 4 दीस ते करता आनी आपल्याक खूब लोकांनी वळखपाक जाय म्हणून खुबशे आतां ते ट्रेंडींग चलप म्हटल्यार साद्या शब्दान सांगप म्हटल्यार डिजिटल मिडिया यूज करून कितें ना कितें करीत रावप लोकांक आपलें दिसता म्हणल्यार ताका एक सेन्सूच ना की आपूण कितें करता तो. सो एक्चुअली एक कशें स्मरणान हाडप की आपूण आपल्याक पक्कें करपाक जाय म्हणून ही गजाल त्यो कशें कळपाक लागता. कशें म्हणजे कितें आसा थोड्याक ते कितें आसा आपल्याला आपुणूच उंच जावचो दुसऱ्याचें पडलेलें ना थोड्यांक. आमी शिकयता आसतना कितें करता आमी शिकयता आसतना तूं तो कसो शिकता आमी ते 5य बोटां सारकी आसा बरोबर 5य बोटां सारकी आसा 5 दोगां तातूंत बरी आसा दोगां मातशी एक सामकेंच धो आसता पूण ताका ते निग्लेक्ट करून कोता येना. कित्याक सांग ही 5य बोटां जाल्या शिवाय ही मूड जायना. तो ग्रूप जातलो जाल्यार तितली बरी सगळीच कितें बरी मेळना न्ही. एका आंब्याक झाडां फळां जाता ती बारीक मोठी बरी वायट सगळें जातात न्ही. ती तसो ग्रूप तिगोवन दवरप आनी तुका तिडक येवंक फावना. जो मास्तर आसा न्ही जो टिचर आसा न्ही ताका तिडक येवंक फावना. तिडक अजिबात येवंक ताजी तो चुकलो जाल्यार फाल्यांतल्या तुगेलें अशें करून तो ग्रूप दवरप तिगोवन दवरप. पण एक सर म्हाका हे सांगा आतां जेन्ना तुमी सुरवातीक शिकोवपाक स्टार्ट केल्ले पळय तेन्ना तुमी नवीन आसले तुमी कोणें केन्ना अशें टोन मारूंक ना तुका शिकोवंक कळना जाल्यार शिकोवनाका रे कित्याक शिकोवपाक येता हे तुज्याकून तो बरो शिकयता हो बरो शिकयता तुमकां कोणें केन्ना म्हणूंक ना. ना तशें अजून म्हाका एक्काय ग्रुपान म्हणूंक ना. आनी हांव ज्यो आसा न्ही ते हांव माया दवरल्या. जे हांव ग्रूप शिकयले न्ही ते म्हाका केन्नाच अजून मेरेन ती म्हाका सामकी देवूच कसो मानता सामकी. आमी इतले ग्रूप शिकयले पूण देव कसो मानता म्हाका केन्नाय कितें आसल्यार म्हाका सांगता ते. हांव म्हणटा कितें तुमी शिका हांव म्हजे कडल्यान शिकना जाल्यार जाता पूण दुसरो तरी मास्तर हाडून तुमी तें चालू दवरा.